शुभवार्ता Matthew Avaswat 10 Vol 37-42. त्यावेळी जेजू आपल्या 12 जाणांशी सांग म्हणालो, मुझे वोन चड आपल्या बापाचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो शिस जावंक योग्य न्हय. मुझे वोन चड आपल्या पुताचो वा धुवेचो मोग करता तो म्हजो शिस जावंक योग्य न्हय. आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी चलना तो म्हजो शिस जावंक योग्य न्हय. आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडयता, आनी म्हजे पासत आपलो जीव होगडयता तो आपलो जीव वाटयता. तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता, आनी म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता. प्रवाद्यांक तो प्रवादी देखून स्वागत दिता, ताका प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो. आनी नितिवंतांक तो नितिवंत देखून स्वागत दिता, ताका नितिवंताचो प्रतिफळ लाभतलो. आनी जो कोण म्हज्या अती ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कॉप शेळें उदक लेगून दिता, सतत हांव तुमकां सांगतां, ताचो प्रतिफळ ताका सूख आसना. नियाळ दिसपट्ट्या जिवितांत हेरां खातीर करच्या हर एका करण्यांक ताचो प्रतिफळ आमकां लाभतलो. प्रवाद्यांक तो प्रवादी देखून स्वागत दिता, ताका प्रवाद्याचो प्रतिफळ लाभतलो, म्हणल्यार जेजूच्या उतरांक गिरेस्त स्त्रियेची जीण देख. प्रवाद्याक आपल्या घरा रावंक आपयल्ली स्त्री. सोम्याक आमच्या काळजांत बिडार करूंक आपोवणें दिवच्याक एक प्रेरण. जेजूचो पाटलाव करूंक आशेता तो सात्वाक आनी सोम्याच्या प्रास आपल्या आवय बापेचो पुता धुवेचो मोग करता तो योग्य न्हय म्हूण जेजू म्हणटा. आपलो कुरीस घेवन सोम्याच्या मेटांनी चलना तो पाटलाव करूंक योग्य न्हय म्हणून जेजू पाटलाव करचो सुलाभ न्हय. तरी पाटलाव करतल्या हर एकल्याकी संतोशान आनी समाधानान जियोंक आदार मेळटलें.